आमोरेचेर भोंवपाक वतले आनी ही जी आमोरी आसा त्या आमोरीर म्हाका प्रत्यक्षान भुरगेपणांतल्यो कांय यादी ताज्यो करपाच्यो आसा। सो हांवें चिंतलें की जें कितें वाटेर मेळटा ताचो उपयोग करचो आनी तुमकां ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान दाखोवचो। अशी करप आसता मरे ती, अशी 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 धरून करप अशी हांगा मरे दामो भुरगेपणांतली। खूब दिसांनी गांवांतली आमोरी म्हाका अणभवपाक मेळ्ळी। कामा निमतान इतली धांवपळ जाता सगळें विसरप जाता। सकाळीं कामार वचप, सांजचें घरा येवप हातूंतूच दीस वता। गांवांत गेलें काय तेच वातावरणांत मन सामकें रमता। परत शारांत येवन अशें म्हाका तरी दिसना। आमोरेचेर पासयेक म्हण हांव भायर सरलें। म्हजे वांगडा पेटोय आशिल्लो। म्हजे मुखार तोवूय उमेदीन इतको मेकळेपणान नाचत वतालो। वता वता म्हाका रस्त्या कुशीक एक लखणीचें झाड दिसलें। त्या लखणीच्या झाडाचें तन्नें पान काडून चल पिल्लूक करया म्हण हांवें हातांत घेतलें तें पान। भुरगेपणांत बाजारांतली पिल्लू कोण हाडून दितलो असो आमकां प्रश्न पडटालो। मागीर कांय भुरगीं ते लखणीच्या झाडाची पिल्लू करून अशी वाजयतालीं एकामेकाक हेडायता कशी दिसताली। पान काडून गोल गोल करून पानाचो फुडलो भाग हांवें मातसो पिल्लुकेचो दामलो आनी म्हजी ती पिल्लूक तयार जाली। म्हाका सामकें हांसपाक आयलें। 2-3 फावट हांवें ती येसाय मारून पिल्लूक तयार केल्ली आनी चवथे फावट ती पिल्लूक सारकी तयार जाल्ली। तुम्ही ही पळोवंक शकतात हांवें केल्ली पिल्लू। चला आतां पासयेक आयला म्हण हांव दिवून पलतडीची वाट धरली। आमोरे पासयेक येवप केन्नाच जातालें। मावळटो सुर्या, सवण्यांचो चिवचिवाट आनी तांबडे मळब पळोवन सैमाच्या गोपांत बसून रावनशें दिसतालें। ह्या वातावरणांत हांव फुडें फुडें भोंवत गेलें। फुडें वतना दिसलें चल भाटांत एक फेरो मारुया। पावना फुडें म्हजी नजर गेली ती पणसाचेर आनी पणसाच्या मुळांत इतले कुले आयिल्ले। आवयच म्हाका तें पळोवन अशें दिसलें की हांव आयज एक कुलो घरा घेवन वतलें। कुलो ह्याच हंगामाक खावपाक बरो लागता। घरा वतना पणसाचो बारीकसो एक बरो कुलो व्हरचो आनी रुचीक चाखो करचो अशें हांवें थारायलें। पणसाचो कुलो काडलो आनी येतना हांव घरा घेवन आयलें। ह्याच कुल्यान आनी ह्याच पिल्लुकेन म्हजी आमोरी इतली फुलयली ती तुमी म्हज्या ह्या व्हिडियोन पळयल्या आसतली। तुमकां म्हजो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करचो, सबस्क्रायब करचो, शेअर करचो आनी कमेंटय करचो।